वडामळ किल्लापाल गोंयच्या मुक्तीझुजारांचें एक संकेतस्थळ असलें जें आयज निमाणो श्वास घेवपाक लागला. पुर्तुगीजांच्या विरोधात बंड करपी मुक्तीझुजारांचें हें केंद्रस्थळ स्मारक म्हणून सांबाळात. त्या वेळार भुरगे आसलेले, पूण प्रत्यक्ष दोळ्यांनी झुजाऱ्यांच्यो कारवायो पळयल्ले आयचे मुक्ती मोगी मागतात. पळयात स्पेशल स्टोरी. चला तर वडामळच्या देशप्रेमी बरोबर आम्ही नॉस्टॅल्जिक जावया. मुक्ती झुजारी जंय भूमिगत रावन पोर्तुगीजांक आव्हान दिताले ती सुवात पळयतले जाल्यार आदी पांयवाट माड्डयत अशे तरेन प्रवास करचो पडटा. थंय पावले म्हण रोखडीच ती सुवात पळोवपाक मेळना. सरपा पासून राखण मेळत सुक्या पानांतल्यान सादुरतायेन पावलां उबारची पडटा. हेंच ते आमच्या झुजाऱ्यांचें संकेतस्थळ. आतां उरल्यात सुक्यो वण्टी, पूण ह्याच वण्टी भितर लिपला गोंय मुक्ती झुजाचो इतिहास. ह्या वण्टींनी पळयल्यात गोंयचे वीर. झुजाऱ्यांक गांवांतल्यान मजत पावोवपी एका वीरा बद्दल सांगता महादेव सावंत देसाय. पयलीं पोर्तुगेज टायमार सुद्दां म्हाका खबर आहा आनी तांकां हांवें पळयल्या. पोर्तुगेजांक सादारण पळयलें हांवें तेन्ना ल्हान हांव. कितें तो पर्यंत आमचे दादोभट आमच्या गांवां येतालो. आमचे सगळी कितें जें भटपण कितें आसलें तोच करतालो आनी तो आमचे कडेन उलयतालो आनी बरें करून आमचे कडेन चलतालो हांगा सगळे गांवांक. तेन्ना आयज आमी इतलीं वर्सां हांगा येवन वचून कितें तेजी देवाची मुर्ती आहा ती आमी केन्ना येवन तिका हें करतात. हांगा वडापणये बीन आमी मेली सगळी बायलो बीन येवन सगळी काम करतात, देवस्थान करतात. तेन्ना तेजे मार्फत हांगा कितें जावचें, गव्हर्मेंटान तेजेर कितें एक्शन घेवन तेजें कितें करचें आनी तो हांगाच येवन रावतालो आनी सगळी कितें वेव्हार आहा कितें आज तितलो हांगसरल्यान तो पोर्तुगेज टायमार करतालो हांगाच हेच हितून. आनी तेन्नाच पोर्तुगेज खंयच तांकां भोंव दिना आसलेले. तेन्ना ही सगळ्या वयचे वयच्यान सगळे पांयवाट आसले, रस्ते कांयच नासलेले कितें. तेन्ना तेन्ना हांगा रावन तांकां तो सगळे वेव्हार करचो पडलो. जंगल एरिया न्हू. खंय वयताले ते हांगसरल्यान म्हळ्यार खंय सावड्ड्या वचपा जाल्यार सावड्ड्या, हे वयच्यान खंयचे कडेन मोले वचपा जाल्यार मोळ्या, खंय खंय वचपाचें इकडेन सगळे वयताले ते चलतच भोंवपाचे सगळे. तेन्ना रस्तो हांगा आमी खंयच ना आनी आमचे जाणटेले सुद्दां जे आसले पळय न्हू ते वाटेनच चलत वचपाचे. ही पोर्तुगीजा पासून लिपपाची एक जागा आसलेलो एक हय. तेंचो. त्या खातीर सगळे तेगेले हांगा आसले. म्हणजे आमी गव्हर्मेंटा कडेन इतलें मागता की सद्या आयज तेजे कितें तरी फॅमिली आसा हांगा तेन्ना तेजे घराडेन वचपाक कितें तरी एक रस्तो करपाचो आनी हें सगळें हांगा निवळ करून तेजी कितें तरी एक समाज हांगा कितें दवरपाची यादीक. आनी फुडली आमची जी पिळगी सुद्दां आहा पळय न्हू फुडली ते पिळगेक सुद्दां आमकां फाल्यां बऱ्या पडटलें. ना जालें जायतें जाल्यार हें सगळें अशेंच पेड्ड्यार जावन वयतलें. म्हणजे तेजे नांवा खातीर हांगा कितें तरी करून दवरपाचें. दादा भटाच्या नांवासाठी कितें तरी करून दवरपाचें अशें आमचें सगळ्यांचें हें आसा. दुःखाची गजाल म्हटल्यार ज्यांच्यांनी स्वताचो जीव धोक्यात घालून फुडले पिळगे खातीर गोंय आणि गोंयकारपण राखून दवरलें ती सुवात आयज व्हेंटिलेटरार आसा. बायलां हरशीं पुराणांतले सावित्रीचो पदर धरून घोवाक वांटोवपाच्या हेतान वडाक भोंवताडे मारतात. थंय आयज थळावी बायलां हांगा येवन वडा पुनव मनयतात. देखदिणी गजाल. कांय थळावे 15 ऑगस्ट 19 डिसेंबराक तिरंगो लावन तेन्नाच्या मुक्ती झुजाऱ्यांच्यो यादी जागयतात. तेंच्या आत्म्याक शांती मेळची म्हण प्रार्थना करतात. थळावी ग्रामसंस्था कितें करता, थळावो आमदार कितें करता, सरकार कितें करता. आमी वर्सां वर्स जे स्वतंत्राचे दीस जे आसता पळय ते आमी हांगा येवन सद्दां तेंच्या आत्म्याक फ्रिडम फायटर जो आसतो तेंच्या आत्म्याक एक शांती मेळपा जाय म्हण आमी अशे झेंडे लायता, पांय पडटा आनी आमी वयता. त्या आमी वर्सां वर्स हांगा 19 डिसेंबर, 15 ऑगस्ट, 26 जानेवारी आमी येता हांगा. कितें म्हत्व आहा, कित्याक लागून येता तुमी? हितून म्हत्व अशें आसा की जो हो जागो जो आसा पळय तो आमगेलो स्वतंत्र सैनीक दादा भट सहकारी हो तेगेलो हांगा जागो. आनी हांगच्यान आमगेले पुर्वजान जाणटेले आमगेले म्हणटाले कितें हें तेंगेलें लिपपाचो जागो म्हणून. आनी पत्र वेव्हार बी सगळें हांगच्यान जातालो. स्वतंत्र सैनिकाचो पत्र वेव्हार हांगच्यान जातालो. आनी हांगा दादबोट जो आसतो तो इलो चिकलेडी आसलेलो आनी तेगेलें ज्ञान घेवपाक लागून हो जागो तेणी रिजर्व केलेलो आसलेलो, सांबाळून दवरलेलो. मिटींग बी हांगा कर आसलो कितें तेका हांवें हाडून दाखयलें हांगा ते देवाची मुर्ती आहा ती कितें ती तो करया म्हणूं लागलो. पण आजुनूय तेजेर कांयच हें ना, पळयलो गेलो कितें. तसोच गणेश बाब आमचे MLA आहा कितें तेकाय सांगलें तेणी करया म्हणून सांगलें आनी कांयच ना. आनी जी जमीन जी आहा ती पंचायती मार्फत आहा
आमी हांगा ग्रावंड करता कितें करता आमकां खेळपाक दिना कोण एक दुसरी कोण एक पार्टी आपल्या जमीन म्हणटा आनी तो आमकां कांयच करपाक दिना खेळपाकूय मेळना हांगा. हांगा खेळपाकच मेळना. आनी आयज आमचो हांगचो स्थानीक आमदार जो आसा पळय गोंयचो सभापती तो जें तेणी मुळावी शिक्षण जें घेतलेलें पळय तें हेच धर्मना भितर सरून तेणी शिक्षण घेतलें आसा. म्हणजे आयज जो आमगे गोंयचो सभापती आसा पळय तेणी बी हितून लक्ष घालून हें बरी आमगेली डिस्टंट हें बांदून दिवचें आमकां अशें हांव आमदाराडीन रिक्वेस्ट करून म्हणजे मागता. नेमके तुमकां हांगा कितें मेमोरियल स्मारक म्हणून जाय काय हांगा स्मारक म्हणून बांदून दिवचें एक ताजे इतिहासा एक आमगे स्वतंत्र सैनिकाची यादी खातीर स्वतंत्र सैनिकाच्या यादी खातीर हांव हे गोंयचे आमगे स्थानीक आमदाराकूय रिक्वेस्ट करता हांगा बांदून दिवचें आमकां. देशप्रेमाच्यो घोशणा सगळेच दितात, वंदे मातरम सगळेच म्हणटात, पण मुक्ती झुजाऱ्यांनी जंय लिपून पोर्तुगीजांच्या विरोधात बेत रचले आणि ते चालीक लायले त्यो सुवातो भग्न अवस्थेत दवरप्यांक खरे देशभक्त कशे म्हणप हो एक प्रश्नच. आता हेच पळयात, त्या वेळार झुजाऱ्यांक गांवाकडल्यान दादा भट सहकारी हो गांवचो पुरेत भोव मजत करतालो. ही सुवातूय तेचीच. मुक्ती झुजात दादा भटान आपलो पुतय वगडायलो. आयज त्या दादा भटाक सगळेच लोकप्रतिनिधी विसरल्यात. त्याच्या घराकडेन वचपाक सादो रस्तोय दिवपाक शकले नात. थळावे तशी खंत उक्ता येतात. दादा भटाचे बलिदान आणि झुजाऱ्यांचे योगदान यादीत उरपाक हे स्मारक लोकां मुखार हाडात, सांबाळून दवरात, इतलेच तर ते मागतात. आजूय इतिहास हांव थोडोसो सांगूं शकता की दादा भट सहकारी जो आसलो पळय तो ह्या वाठारांत सगळ्या भटपण करपाक तो येतालो. म्हाजी बुद्दीन सुद्दां तो आमगेर येयल्या भटपण करपाक. आनी तेजे तोंडाच्यान सुद्दां हांवें आयकलेलें आसा की तेगेलो चलो जो आसा पळय तो कालींचे दोंगराक पुर्तुगीजांनी गनांचे ताका शूट केलोलो तेगे चेड्याक. अशें म्हणून तो स्वता म्हाका सांगलें तेणी. ही बुकाचेर बरयलेली गोश्ट न्हू, ही स्वता तेजे कडल्यान आयकलेली गोश्ट आहा तेगे चेड्याक. चडच स्वतंत्र सैनीक तेगे स्वतंत्र सैनीक हय ते कालींच्या दोंगराक ताका मारलेलो. आतां घर कितें आसा घर आसा तेगे नातू बी आसा पूण तेगे घराडेन सायकलीन वचपाची वाट ना. तेगे घराडेन वयतना दुख्ख जाता. प्रत्येक लोकां घराडेन हॉटमिक्साचे रस्ते, प्रत्येक आमदारा घराडेन हॉटमिक्सा रस्ते, पूण तेगे घराडेन सायकलीन वचपाची वाट ना. अशी परिस्थिती जालेली आहा गोंयांत. सो तुमी सरकार घराडेन इतलीच मागणी करूंक सोदता की जाता तितली बेगीन हें जें सगळें जनावरां लिपपाची जी झुडपां जालेलीं आसा ती निवळ करचें, स्मारक बांदचें आनी तेगे घराडेन वचपाची एक रस्तो पूण साद्य करून दिवचो.